गोंयांत करप्शन मोठ्या प्रमाणाचेर वाडलां असो विरोधक आरोप करतात आनी सगळे कडेन आमकां दिश्टी पडटा सगळी गव्हर्मेंट जी कामां चलता तांची सामकी क्वॉलिटी खूब वायट आसता, सब स्टँडर्ड कामां आसता। तातूंत सगळ्यांत चड जे करप्शन जाता तें म्हणजे रोड रस्त्यांचेर, कारण रस्ते गोंयांत इतली आसा आनी ताजें बजेट इतलें आसा। गोंयांत जवळ जवळ 18,000 किलोमिटर रस्तो आसा आनी तातूंत भितर 1,000 किलोमिटर नॅशनल हायवे आसा। येदो मोठो ही उलाढाल आसा, येदो मोठो टर्नओवर आसा आनी ताजेर इतले तरेचे करप्शन जाता की ताजे खातीर केदोय व्हडलो बोवाळ जालो तितलेंय करप्शन जालें आनी रस्ते व्हांवून गेले। आयज गोंय अक्षरशः एक व्हडलो खड्डो जाल्लो आसा। गोंयभर रस्त्यांचेर खड्डे पडल्या पूण कोणाक कांय फरक पडना, लोक इतलो बोवाळ मारता, गव्हर्मेंटाचें कांयच कसलेच तरेचे हाजेर एक्शन जायना आनी फक्त एक नाटक जाता, फक्त कांय कॉन्ट्रॅक्टरान नोटीस धाडपाचें, पूण नोटीस धाडून सुद्दां ताजेर मागीर कांयच एक्शन जालें दिश्टी पडना। अशे तरेचे हे मोठ्या प्रमाणाचें जे करप्शन गोंयांत चालू आसा ताजेर कसलेच तरेची एक्शन जायना आनी लोक अक्षरशः हाल काडटा। कारण बाकीचे जे डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे जे प्रोजेक्ट आसा ज्या हातूंनी जे करप्शन जाता ताजेर लोकांक डायरेक्टली अफेक्ट जायना, पर्सनली अफेक्ट जायना। बाकीचे आमचे ट्रेजरींतले पयशे वता पूण जे रोडांचेर जे जाता ते डायरेक्ट लोक अफेक्ट जाता आनी ताजे खातीर हे इट्स अ व्हेरी व्हेरी सिरियस गोश्ट आसा। लोकांनी ताजेर कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय। आतां म्हाजे फाटल्यान हो जो रस्तो तुमकां दिश्टी पडटा हो भाटले टू मळ्यांतलो हो रस्तो सगळ्यांत करप्शनाची आनी रस्त्या करप्शनाची एक ग्लॅरिंग एग्जाम्पल आसा। कारण हो रस्तो मे म्हयन्याक एंडाक हाका कंप्लीट हॉट मिक्सिंग केल्लो, सुळसुळीत आशिल्लो रस्तो। 1 ते 1.5 म्हयन्या भितर पावस आयलो आनी कंप्लीट रस्तो व्हांवून गेलो, मोठे मोठे खड्डे पडले आनी हो रस्तो येरादारी खातीर कंप्लिटली पॉसिबलच ना। इतलो असो रस्तो भयानक जालो, लोक बोवाळ मारपाक लागले म्हणून हांच्यांनी आनी ताजेर एक नवो उपाय काडलो आनी हो उपाय आनीक भयानक जाला। लोकांक दिसपाक लागलें आतां सद्या की खड्डे परवडले पूण हो उपाय न्ही। तांणी अशे तरेचे पेवर्स आमचे काडले पडटा, हे पेवर्स तांच्यांनी घातले रस्तो व्हांवून वता म्हणून। ह्या जे कॉन्ट्रॅक्टरांचे सोडूच हे जे इंजिनियर आसा PWDचे जे लाखांनी रुपया सॅलरी घेता तांच्या बुद्धीची म्हाका कीव येता। ते कितें शिकल्या आनी तांकां कितें एकाउंटेबिलिटी आसा काय ना तेच कळना। कारण हे जे रस्ते तुमी व्हांवून वता म्हणून तुमी हाजेर पेवर्स घेतल्या, ते खरें सोल्युशन आसा काय तुजें आनी कितें सोल्युशन आसा? एक म्हणजे करप्शना खातीर सब स्टँडर्ड कामां खातीर रस्तो व्हांवून गेला आनी ते तुमी परत ताका ते करून घेवचे पेक्षा तुमी ताजेर पेवर्स घालता आनी पेवरांचो आतां सद्या येदो मोठो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा की पेवर सगळे विजीट 1 म्हयन्या भितर सगळे सकळवट जाले, सगळे गळगळीत जाल्या अक्षरशः। आनी टू व्हिलरां खातीर तर हांगा हो इतलो डेंजरस जाला, एवरी डे हांगा बारीक बारीक एक्सिडंट जाता पेवरां खातीर आनी तरी आसतना कांयच एक्शन जायना, तरी आनीक पेवर्स घालपाचें काम चालू आसा। सो एक हें लिपोवपा खातीर आनीक कशे तरेचे प्रॉब्लेम्स क्रिएट करप एक म्हाका दिसता की मोठो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी कोण हाजेर कांय कसले तरेची एक्शन खंयच दिश्टी पडना। हें जर आमी करप्शन बंद करतले म्हाका एक सादोसो उपाय दिश्टी पडटा, तो म्हणजे प्रत्येक जेन्ना रस्तो बांदता, रस्तो नवो बांदता वो हॉट मिक्सिंग जाता तेन्ना थंय एक बोर्ड लावपाक जाय, जशें बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी आसता की जेन्ना खंयचेय जे मोठो प्रोजेक्ट येता तेन्ना थंय बोर्ड लायिल्लो आसता, ते कामाचें कसलें काम केन्ना सुरू जालां, कोण कॉन्ट्रॅक्टर हे सगळे तेचो तरेचो एक बोर्ड प्रत्येक रस्त्याच्या सायडीन लावपाक जाय जेन्ना जेन्ना हॉट मिक्स जाता। आनी हो बोर्ड ह्या बोर्डाचेर त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव आसपाक जाय, तो इंजिनियर सुपरवायझर कोण आसा काय इंजिनियराचें नांव आसपाक जाय, तांच्या दोगांचे मोबायल नंबर आसपाक जाय, हो टोटल कॉस्ट कितलो आसा तो तातूंत भितर मेन्शन केल्लो आसपाक जाय, ताज्यो वॅलिडिटी कितें आसा, केन्ना पर्यंत ही वॅलिडिटी आसा तें मेन्शन आसपाक जाय, केन्ना काम स्टार्ट केल्लें केन्ना सोंपलें, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्या बोर्डाचेर मेन्शन आसपाक जाय आनी तेन्नाच हे करप्शनाक मातसो कंट्रोल येवपाक शकता अशें दिसता। आनी हाजे खातीर एक मुवमेंट गोंयांत सुरू जावचो पडटलो, लोकांनी हो डिमांड करचो पडटलो की प्रत्येक कडेन बोर्ड लाया आनी लोकांक कळटलें मागीर की बाबा एटलिस्ट कोणें कॉन्ट्रॅक्टर काम केलां, कोण इंजिनियर आशिल्लो तांकां आमी जबाबदार धरपाक शकता। सो असो तरेचो मुवमेंट गोंयांत सुरू जातलो काय कितें ताची आमी वाट पळोवया।